सर ॲज अ सभापती तुम्ही लास्ट टाइम अजून येथून येत आहे असेंब्ली ॲज अ सभापती किती म्हणून दिसता एक वटच्यान दुःख दिसता कारण म्हजो हांवें ठरयिल्लें की 5 वर्सांचो कालखंड हांव पूर्ण करतलो आनी तें ठरूनच हांव विधानसभेक भायर सरलो भितर सरिलो आनी अत्यंत म्हणजे त्या पोस्टाक एक मान सन्मान गरिमा दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या वेळार अथक प्रयत्न केले आनी सभापतीन म्हाकाय म्हणजे विधानसभा आनी विधानसभेक भायर सुद्दां जे आसा जनसामान्यामध्ये म्हजी एक इमेज जी आसा म्हणजे खूब उंची वाडयली आनी म्हाका दिसतालें की हांव अशें 5 वर्सां उरतलो पूण पार्टीचो आदेश की एक संघटनात्मक कार्यकर्तो म्हणजे केन्ना केन्ना जे बरे गुण आसता पळय आसा ते पार्टीक जाय आसता न्ही फुडले सरकार येतले आनी फुडली वतले जाय त्या खातीर जे दोनूय गजाल म्हाजे अत्यंत म्हत्वाच्यो म्हणजे हांवें एक स्वताचो मान सन्मान इमेज जी वाडयली आसा ती आनी ताजी दखल पार्टीन म्हणजे एक संघटनात्मक दृश्टिकोनांतल्यान रमेश वाडकर आमकां जाय म्हणून परत एकदां म्हणजे विधानसभेच्या अध्यक्षांतल्यान पक्षाचें काम करपाक शकनाशिल्लो त्यामुळे 2027 इलेक्शनाचे पक्षान करून जे आसा पार्टींची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली आसा आनी हांव त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव समाधानी म्हणटा की म्हज्या गुणाची म्हणजे सगळ्या तरेन दखल पक्ष घेता आनी हांवें ठरयिल्लें आसा की पक्षाक समाजाक आनी दिवपाचें सर कितें अशें डिफिकल्टीज बीन अशें तुमकां कितें फेस जालें तुमच्या टेन्युअरान आनी कितें अशें तुमकां स्मूथनेस ना म्हाका डिफिकल्टी खंयचीच डिफिकल्टी आयली ना म्हणजे हांवें तर तें आसा न्ही 3-3.5 वर्सांचें पद अत्यंत बुशयलें म्हणटात ज्या विरोधकांनी म्हणजे विरोधी पक्षाचे आमदार आसा त्याय लोकांनी म्हाका मान दिलो आमचे सत्ताधारी पक्षाचे मुख्यमंत्री उमेदवार आसा न्ही ताणें तितलें कोऑपरेशन केलें आनी ताजे भायर पब्लिकेन जर आसा न्ही एज ए सभापती म्हणून आसा न्ही म्हाका खूब मोठे उचलून धरलो आनी ताचो गर्व अभिमान म्हाका आसा तर तुमच्या कार्यकर्त्यां मदीं कितें आतां उत्सुकता कितें न्ही कार्यकर्ता म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्त्यांक पयलीं दिसतालें की हांव मंत्री जावपाक जाय अशें दिसतालें पळय नंतरच्या काळान ज्या तरेन हांवें स्पिकर पोस्ट वयर व्हेलो नंतरच्या काळान कार्यकर्ते म्हणजे मंत्री पदापेक्षा सुद्दां स्पिकर पोस्ट आमी काम करूं शकता हे कार्यकर्त्यांक लक्षांत घालें त्यामुळे म्हजो खंयचोच कार्यकर्तो मध्यंतरी काळांत मंत्रीपद जाय अशें केन्नाच सांगलें ना पण आज ती पक्षान परत एक जबाबदारी म्हणजे संघटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान 2027 इलेक्शना दृश्टिकोनांतल्यान आनी पक्षान दिली जबाबदारी सवाळपणी करपाक जाय कारण पक्षाच्या वेळेला आमी कोणूच ना म्हणजे मिनिस्ट्री मेळटली तर ती तुमची सांगला तुमकां खंयची मेळटली मिनिस्ट्री फाल्यां जातली फाल्यां ठरतलें आज तुमची अपेक्षा कितें आसा अपेक्षा म्हणजे कांयच ना हांव आतां पर्यंत जे आसा न्ही ज्यो पार्टीन म्हाज्यो जबाबदारी दिल्यो त्यो जबाबदारी हांव पार पाडत आसा हाज्या फुड्यान वेगवेगळ्यो जबाबदारी घेतल्यो थँक्यू सर